नमस्कार. आज आमच्या संवाद या कार्यक्रमात आमचे पाहुणे असतात ते म्हणजे पर्यावरण प्रेमी असे इतिहास संशोधक श्री प्राध्यापक राजेंद्र केरकर सर. तुमका येवकार असा आमच्या कार्यावळीन संवाद ह्या कार्यक्रमात. नमस्कार. नमस्कार तुमका. तर आयज आम्ही पळयता की गेली कितलीशी वर्सां तुम्ही पर्यावरण प्रेमी म्हणून काम करतात आणि बद्दल बरीचशी माहिती, बरोचसो इतिहास, बरीचशी तुमका नॉलेज असा. त्याचबरोबर तुम्ही कला जी आसा, परंपरा आसा आमच्या सत्तेची जावं गोंयची परंपरा आसा, तेचेर बरे अभ्यासक आसा. आयज आमी अशें म्हणटा की सत्तरीन आणि अख्ख्या गोंयाभर असे कितलेशे प्रश्न जे आसा, जे प्रश्न आयज पर्यंत सुटलेले ना. सरकाराच्या दृश्टीन आयज पर्यंत दोळे झाक केल्ले वयतात. अशाच प्रश्नांची आम्ही बातचीत करपा खातीर तुमच्या बरोबर संवाद सादपाखातीर आयिल्ले आसा. पहिलो प्रश्न म्हटल्यार आमचो एक जमनीचो प्रश्न मोठ्या प्रमाणात सत्तेन आसा. गोवा मुक्ती उपरांत सुद्धा जमनीचो प्रश्न सुटलो ना. ह्या जमनीचा प्रश्न न सुटण्या मागे कारण कितें आसा येता? कशें आसा न्हू, महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ही दोन जी शेजारची राज्य आसा त्यांचे आम्ही जर पुरोगामी धोरण पळयले जाल्यार ह्या दोन्ही राज्यांनी अशा प्रकारचे निर्णय घेतले की ज्या निर्णयान थंयच्या स्थानिक लोकांक जी आसा ती जमीन मालकी मेळ्ळी. आता महाराष्ट्रात जर तुम्ही गेलेत न्हू, आमच्या केरीच्या देगेक एक गाव आसा विड्डी. ह्या विड्डी गावात तुमका खाजगी मालकी जी आसा त्या खाजगी मालकी भितर लोकांची जंगलां येता. कर्नाटकात गेले जाल्यार कृष्णापूर गावापासून जर आम्ही सुरुवात केली तो पुराय वाठार जर आम्ही पळयलो जाल्यार थंय आमकां खाजगी जंगल क्षेत्र, खाजगी मालकी हे पळोवपाक मेळटा. तेजो मुख्य कारण कशें आसलें की ते जे नेते थंय निर्माण जाले न्हू, त्या नेत्यांनी पयल्यान पयली जे धोरण घेतले हातीन ते म्हणजे लोकांक शेत जमनी आसा तेचेर मालकी मेळची आनी तेका लागून थंयसर शेतकरी जे आसा महाराष्ट्र आणि कर्नाटकात तुमकां मोठे शेतकरी पळोवपाक मेळटा. शेतीचेर तेचे जीवन जे आसा हे व्यतीत जाल्लेले आसा. ह्या उलट आमच्या गोंयांत आमी जर पळयत जाल्यार सुरवाती पासूनच भाऊसाहेब बांदोडकर जे आसा ते राजकारणात येयले आणि बहुजन समाजाचो चेहरो जो आसलो तो राजकारणात येयल्या कारणान तेंच्यांनी जी काही ध्येय धोरणां राबयली तेतून सर्वसामान्य लोकांचो तेंच्यांनी विचार केलो. भाऊसाहेब बांदोडकर हो असो नेता आसा जेणी आमच्या गोंयांत शिक्षणाची गंगोत्री जी आसा ती सर्वसामान्यांक उपलब्ध जावची म्हणून सत्तरी सांगे हे जे दुर्गम भाग असले थंय तेंच्यांनी शाळा सुरू केलेली आसा. आणि त्यांची जी चेडू असले शशिकला ताई काकोडकर यांच्या कारकिर्दीत तुम्ही पळयले की तिने जमीन मालकीच्या संदर्भात खूप निर्णय घेतले आणि जेन्ना ती आपले खरे दार दाखवूंक लागले म्हणजे बहुजन समाजातल्या लोकांक जमनीची मालकी मेळपाक जाय हेच्या खातीर ताईन जेन्ना प्रयत्न केले ताईचे सरकार उडयले आणि सरकार उडोवपी कोण असले हे तुमकां खबर आसा काय. ताईच्या सरकारान जे महसूल मंत्री असले ते कालांतरान तांकां गोंयची सगळी सुत्रां मेळ्ळी आणि ह्या सगळ्या लोकांनी जे एक समूह आसा त्या समूहान तांकां आमी सरंजाम म्हणटा. हे सरंजाम जेन्ना लोकशाहीन तांकां महत्वाची पदां मेळ्ळी तेंच्यांनी एक महत्वाची योजना आंखली ती म्हणजे सर्वसामान्य लोकांक जमनीची मालकी मेळची ना. त्याच्या खातीर ते यशस्वी जाल्ले. आयज मेरेन यशस्वी जाल्ले आसा. आयज सत्तरी सांगे ह्या भागात आमकां जे जमीन मालकीचे प्रश्न ही गुंतागुंत दृश्टीक पडटा न्हू तेच्या फाटल्यान ह्योच गजाली आसा. त्या उलट महाराष्ट्र आणि कर्नाटकान आमी पळयले थंयच्या लोकांक जमीन मालकी मेळ्ळ्या ते आनंदान जीवन जगता. गोंयांत कशें जाल्लें आसा की ही परिस्थिती सारखी बिकट जाल्लेली आसा आणि एक लक्षात दवरपाचें की जमीन मालकी जर लोकांक मेळत जाल्यार तांकां खबर आसा की आपली सत्ता जी आसा ही उरची ना, आमी सत्ता आमकां सोडची पडटली. म्हणून हे लोक जे आसा ते सातत्यान लोकांक मदाचे बोट जे आसा ते दाखयता आणि तुमचे आमी करताले अशा प्रकारची लोकांक आशा दाखयता आणि लोक आमचे भुलोवन ह्यो सगळ्या गजाली मानो हलयता आणि तांकां कशें आसा की जेन्ना तांकां सरकारी नोकरी मेळटा किंवा आणखी सवलती मेळटा तेन्ना जमीन मालकी हो दुय्यम मुद्दो आसा. तांकां बाबा खबर ना की आपले घर आसा हे फाल्यां आपल्या नांवाचेर जाताले काय ना, आपूण ज्या वाठारान जी झाडां लायलेली आसा ती आपली जाताली काय ना ही तांकां कांय चिंता पडलेली ना. तांकां आयचो दीस आमचो सुखान वयता बरें आसा अशा पद्दतीन ते चल्लेले आसा. ताका लागून ही जमीन मालकीचो प्रश्न जो आसा गुंतावलेलो आसा तो सत्तरीन अत्यंत बिकट जाल्लो आसा. पुराय गोंयान आमी जर पळयले सत्तरी पेडणे ह्या
पुराय वाठारात आमकां एक चित्र दिश्टी पडटा की सरंजाम जे आसा, सरदार आसा, पयलींच्या राजा सरदारांचे, तेंचे जे कोण हाती सकयल आसले तेंच्याच नांवाच्यो जमनी आसा. पण तुम्ही म्हणता की आता की जो जमनी आजपर्यंत जर नावा लागतात राजकारणी कारणीभूत आहा, सत्ताधारी कारणीभूत आसा. आता सध्या विद्यमान सरकारान मजे घर म्हणून योजना काढल्या. आता ही मजे घर योजना ही कितली फायदेशीर आहा गोंयासाठी? आता म्हजे घर योजना आसा तिचो जर आमी एकंदर आकृतीबंध पळयत न्हू जाल्यार कशें आसा न्हू, हेच्या पयलीं आमचे आदले मुख्यमंत्री रवी नायक हेंच्यांनी जी कसेलच्याची जमीन हो जो कायदो आसा तो प्रभावीपणान मेळचो, मूळकारांक तेचो फायदो मेळचो, अशाच पद्दतीचो एक आदेश काडून सरकार जे आसा ही म्हणजे घर योजना जी आसा ती राबोवपाचो तेंचो विचार आसा. एकंदर कशें आसा की लोक जे आसा, लोकांक एकदा बाबा हे घर म्हाज्या नांवार जालें अशा प्रकारची तुमी काहीतरी एक तरतूद केली न्हू जाल्यार लोक तांकां दिसता, सरकारी यंत्रणेक दिसता की ते खूश जाताले, आपणाक मतां मेळटली म्हणून तेंच्यांनी ती योजना जी आसा ती आंखलेली आसा. आता कशें आसा न्हू, प्रत्येक योजना आखता तेन्ना प्रत्येक राजकारण्याची तेच्या फाटल्यान एक मोजणी आसता, ती आपणाक अमूक मतां मेळटली, अमूक हें आनी ह्यो ज्यो योजना आसा ह्यो योजना दूरगामी नासता. म्हणजे तितून बाबा खूप असो विचार करून त्यो योजना राबयल्यो वचना. त्यो योजना राबयत आसतना सरकारासमोर एकच गोष्ट असता ती म्हणजे आम्ही कशा पद्धतीने जास्तीत जास्त मतां जी आसा त्यांचो पाठिंबो कसो आमकां मेळटलो आनी आपली सरकार जी आसा ही भक्कम जाताली. आनी आतां सुद्दां सरकारान जी योजना राबयलेली आसा त्या मागीर तेंचो तोच हेतू आसा. खरें म्हणजे कशें आसा की जमीन मालकीचे प्रश्न जे आसा, जो गुंतो आसा हो कोणाक सोडोवपाचो ना आनी तशा पद्धतीचे कोणाक ते काय तो विचारय नासता. पण सत्तरीन आता पळयलें जाल्यार एनक्लोज जमनी आसा, हय. उमेदी जमनी आसा, त्याच वेळार मोकाशी आसा. अशे विविध जमनी आसा ज्यो आज पर्यंत सुटलेल्यो ना. हय. अशा लोकांक जर आता एक एनक्लोज जमनीन जर आमचे घर आसा एकट्या मनशाचे, जाल्यार त्या एनक्लोज जमनीतल्या मनशाक जो घर बांदता ताका फायदो मेळूंक शकता मजा घरचो? आता कशें आसा न्हू, सरकार ज्या पद्धतीन ती मांडणी करतालो त्या पद्धतीन तो विशय आसा तो फुडें वयतालो. आता न्यायमूर्ती जे आसा ते न्यायमूर्ती समोर कशा पद्धतीन आर्ग्युमेंट जाताले. आता एखादो सरकार पक्ष जो वकील आसा तो व्यवस्थितपणान जर मांडीत जाल्यार लोकांक तेचो फायदो जावंक शकता. आता 11 मॅथ आसा, आता मागीर सत्तरीन केवळ एकमेव कम्युनिदाद जे आसा ते पिसुल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा आनी बाकी जास्तीत जास्त 11 मोकाशे जे आसा सत्तरी आनी त्या परिसरात ह्या हितून सुद्धा कशें आसा की तशा पद्धतीन म्हणजे भाटकारांच्या ताब्यातल्यो जमनी जश्यो मुंडकारांक मेळून दिल्लेल्यो आसा तशाच प्रकारची काहीतरी तजवीज जी आसा ही ह्या योजने मागे आसूंक शकता आनी तशाच पद्धतीन सरकार जे आसा ते पावलां मारपाची शक्यता आसा. पण सरकार म्हणटा की जर 200 स्क्वेअर मीटर जमीन आसा घराभोवती जाल्यार तितलीच नांवार करून दितले म्हणटा. जेन्ना आउटसाइड जर म्हणजे कोणाकडे 1000 2000 स्क्वेअर मीटर जर जमीन आसा ती ताका मेळची ना, मागीर तेंचो कितें प्रॉब्लेम? आता त्यांचो कसो आसा न्हू, तो प्रॉब्लेम तेच सांगला न्हू, म्हणून जे रवी नायकान जे धोरण राबयलेले तेचोच कित्तो जो आसा ते फुडें व्हरताले. कित्याक तशेंच तांकां कोर्टा समोर सांगपा खातीर मुद्दे जे जाय ते मुद्दे ते उपलब्ध करताले आनी त्या माध्यमांतल्यान हो प्रश्न जो आसा तो कशा पद्धतीन सोडोवंक येता हेच्या कडेन ते लक्ष दिताले. कारण हांगा लोकांक कायमस्वरुपी गुंतो जो आसा तो सुटलेलो नाका. लोकांक कशें आसा की आता ताबडतोब आमकां काय बाबा तूं उपाय सांगता. म्हणजे एखाद्या दुयेंसाचेर ताबडतोब काय उपाय आसा तो ताबडतोब जेन्ना उपाय सांगता त्या मनशाक लोक जे आसा ते फाटल्यान रावता अशा प्रकारची धारणा जाल्ली आसा समाजाची. आता सत्तरीन म्हणजे दुसरो मुद्दो आसा तो म्हणल्यार अख्ख्या गोंयचो जो आनी कर्नाटक, महाराष्ट्र आणि आमच्या गोंया राज्या भितर जो सध्या चालू आसा तो म्हटल्यार म्हादयचो प्रश्न. आयज म्हादयचो प्रश्न पळयलो जाल्यार पयले दिसता की राजकीय जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना राजकीय पक्ष म्हादय म्हादय करता. पूण जेन्ना इलेक्शन सोंपल्या उपरांत म्हादयचें नांव सुद्दां काही राजकीय लोक काडिना. त्याबद्दल तुमकां कितें सांगता? आता म्हादयचो मुद्दो जो आसा न्हू, आमच्या कडेन कसं आसा की आमच्या एकंदर आमी शिक्षण व्यवस्था पळयली किंवा आमचें सांस्कृतीक जिवन पळयलें, त्या खंयच्याच हितून आमकां नदी जी आसा ही नदी काही आमचे धार्मीक व्यवहार जे आसा त्याच्या पुरती मर्यादीत आसा. आणि नदी म्हणजे आमची जीवनदायिनी आसा. आता म्हादय जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाजी ती मोठी आवय अशी जर लोकांची धारणा जर आसली न्हू जाल्यार मोठ्या आवयक आपूण कशा पद्धतीन तिची रक्षण करपाक जाय,
कशा तरेन तिका आपूण तिची काळजी घेवपाक जाय हे विचार येताले. आयज लोकां भितर ते विचार येना. त्याच्या फाटल्यान कारण कशें आसा, लोकांक दिसता की पाणी जे आपल्या नळान मेळटा हे पाणी आमकां खंयचे जर पब्लीक हेल्थ इंजिनियरिंग डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी पंप बसयलेलो आसा आनी हे नळाच्या माध्यमांतल्यान आपणाक पाणी मेळटा. तेंकां खबर ना की नळाक जे पाणी मेळटा ते न्हंयतले आसता. तेंकां बऱ्याच लोकांक खबर ना की दाबोस जलशुद्धीकरण प्रकल्प आसा. त्या जलशुद्धीकरण प्रकल्पाक लागून 70 बहुतांश लोकांक पाणी मेळटा. बऱ्याच लोकांक खबर ना की तो म्हादय न्हंयच्या काठाचेर आसा. म्हादय न्हंयच्या पाण्याचो उपसा करूनच लोकांक पिवपाचें पाणी दिता. आता सांखळी जर पळयलें जाल्यार सांखळी दिवचल्यांनी हो वाठार जो आसा त्या वाठाराक जे पिवपाचें उदक मेळटा तें वाळवंटीचें मेळटा. हीच वाळवंटी म्हणजे जिचो उगम आमच्या कर्नाटकांतल्या चोर्ला गांवांत जाता. तिकाच आमी हलतरा नदी म्हणटा किंवा जी सुर्ला वाठारांत येता तीच नदी कळसा आसा. हे सगळे मुद्दे जे आसा हे गौण ठरलेले आसा. आणि कशें आसा न्हू, राजकारण्यांक खबर आसा केन्ना खंयचो मुद्दो काडप आनी तेचो कसो फायदो घेवप म्हणून आमच्या कडेन नदी जो आसा हो नदी विशय जर आमच्या जिवना कडेन आमी निगडीत करताले न्हू ती लोकांक तेची जागृती जावपाक जाय. आमच्या कडेन बाबा ही नदी आसा त्या नदीनूच आमकां पिवपाचें पाणी मेळटा आनी ह्या नदीचें अस्तित्व मिटलें जाल्यार आपणाक शिंपणावळी खातीर उदक मेळचें ना, पिवपा खातीर उदक मेळचें ना, आपलो गांव जगचो ना. आपल्या गांवांत जे गवेरेडे येता, आपल्या गांवांत जे माकडां येता, वानर येता हेच्या फाटल्यान आमी परिसरांतले जलस्रोत उद्ध्वस्त केल्या. तेंकां जे अन्न दिवपी जी झाडां आसली ती आतां जंगलांत ना. म्हणजे आतां एखाद्या जंगलांत जर आमी पळयलें की जांबळाचें झाड आसा, एखाद्या जंगलांत जर पळयलें आमी पोटमाचें झाड आसा, ही झाडां जी आसा ती त्या जंगली जनावरांक अन्न पुरयता. थंय जे जलाशय आसा, झरे आसा, तळी आसा ती तेंकां पिवपाचें पाणी दिता. तर हे सगळे ज्यो गजाली आसा न्हू हो मनीस विसरपाक लागला आसा. आनी कांय कडेन लोक आतां काय करपाक लागलेले आसा की एखाद्या देवराईन, एखाद्या जंगलात पाणी आसा उपलब्ध. हे पाणी त्या पाण्यान पयलीं कोण केवळ जंगली जनावरांच तेचो लाभ घेतले. आतां थंयसर पायपां घातल्यात आनी गांवांनी लोक पाणी हाडटात. आपल्या बागायतीक पाणी दिवपाक लागले. असो प्रश्न जेन्ना निर्माण जाता न्हू त्या वेळार मागीर मनीस आनी जंगली जनावरांचो संघर्श जो आसा न्हू हो आमकां खंय तरी वाडत चल्लेलो पळोवपाक मेळटा. आनी तीच परिस्थिती जी आसा ही परिस्थिती आतां आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. म्हादयचो प्रश्न जो आसा हो म्हादयचो प्रश्न जर सोडयताले जाल्यार तेच्या खातीर आमच्या राजकारण्यांनी आमची नदी बाबा कशी आसा, तिची परिस्थिती सध्या कितें आसा, कर्नाटकान खंय खंय प्रकल्प घालून आपले पाणी जे आसा वळोवन व्हेल्लेलें आसा हेची वस्तुनिश्ठ अभ्यास करूंक जाय. आनी वस्तुनिश्ठ अभ्यास केल्या उपरांत आमच्या लक्षांत येतलें की बाबा कशा पद्दतीन कणकुंबी हांगा आसा तेंच्यांनी बांदकाम केलां आनी पाणी जें आसा तें मलप्रभेन व्हेलां आनी पाणी वांटपाचो मुद्दो जरी 2018 म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनलान निवाडो दिला तरी अजून मेरेन कर्नाटकाक अधिकृतरित्या परवानगी जी आसा ती मेळोंक ना. म्हणजे तेंकां केंद्रीय वन पर्यावरण मंत्रालया कडल्यान पर्यावरण दाखलो मेळोंक जाय. वन्यजीव मंडळ जे आसा आमच्या देशाचे राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागार मंडळ तेंच्या कडल्यान तेंकां वन्यजीवाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ना हरकत दाखलो मेळोंक जाय. हे खंयचेच दाखले तेंकां मेळोंक ना आनी तेका लागून अधिकृतरित्या ते पाणी तेंकां 3.9 टीएमसी फीट पाणी जे दिल्लेलें आसा ते व्हरोंक शकना ते पाणी. पूण अशें आसतना 2015 सावन कर्नाटक जे आसा हे पाणी व्हरता हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. निवाडो केन्ना जाला? निवाडो 2018 जाला आनी 2018 जावन तेका 3.9 टीएमसी फीट पाणी दिल्लेलें आसा. म्हणजे पाणी पयलींच व्हेल्लेलें आसा आमच्या गोंयचें आनी आतां फुडें कर्नाटक हे पाणी आमकां कशें सातत्यान व्हरोंक मेळटलें हेच्या खातीरूच ती वेगवेगळे नाटकां करीत रावतले. ते राज्य कशें आसा तेंच्या कडेन प्रचंड मोठी साधन संपत्ती आसा, निधी आसा तेंच्या कडेन आनी तेंच्या कडेन तेंच्यांनी बरे बरे वकील जे आसा हे तैनात दवरलेले आसा आनी दुसरें जें पाणी जें आसा तें कशें व्हरपाचें हे तेंकां ज्ञान खबर आसा. ते महाराष्ट्र सारक्या राज्या कडेन लढाई करता, आंध्र प्रदेशा कडेन लढाई करता, तेलंगणा कडेन करता, तामिळनाडू कडेन करता. कित्याक कावेरीचें जें पाणी आसा तें तामिळनाडू दिवपाचें अशें सर्वोच्च न्यायालय सांगता पूण तरी आसतना कर्नाटक तेतून आपली दादागिरी करता. म्हणजे अशा पद्दतीन तांकां अनुभव आसा आनी त्या अनुभवाचो फायदो घेवन कर्नाटकातले लोक जे आसा, राजकारणी जे आसा ह्या नदीच्या पाण्याचो जो आसा तो वेव्हार आनी राजकारण करता. आता पळयलें जाल्यार आमी म्हादयचें सांगलें. आतां म्हादयच्या उपरांत आमी जर पयलीं आमी म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी हे सध्या 70 आहा आनी
32 गावापेक्षा जास्त म्हणजे गाव तिथून कनेक्टेड असतात, म्हणजे 70चे. आणि हे वाईल्ड लाईफ सेंच्युरीच्या बाबतीत बरीचशी लोकांकडल्यान आंदोलन जाता आणि ती वाईल्ड लाईफ सेंच्युरी रद्द करची अशी मागणी लोकांकडल्यान वयता. आता पयलें जाल्यार वाईल्ड लाईफ सेंच्युरी आसप ही बरी गजाल, कारण ही झाडां आमी पर्यावरणाचें रक्षण जाता. पण लोक ताका विरोध करीत असतात आणि ते लोक विरोध करण्या मागचें कारण कितें? आता कशें आसा न्हू, जेन्ना 2000 जे आता 2013 हो मुद्दो जो आसा तो हांवेन आमचे पश्चिम घाट अ, पर्यावरण तज्ञ समितीचे अध्यक्ष आसा डॉक्टर माधव गाडगे यांच्या समोर मांडलो. तर तेंच्यांनी म्हाका प्रश्न विचारलो की कित्याक लागून बाबा हो परिसर आसा तो व्याघ्र क्षेत्र जावपाक जाय. तर तांकां हांवेन सांगले हांगा वाघ आसा. तर ते म्हणपाक लागले काही पुरावे आसा. हय आसा पुरावे आसा. मागीर तेचे काय फायदे आसा. त्या फायद्या संदर्भात हांवेन विवेचन केलें. तांकां ते पटले आणि तेंच्यांनी तो विचार जो आसा तो त्या भितर नोंद जावचो हेच्या खातीर 2013 ते तेंच्यांनी माझे जे सादरीकरण आसले ते स्वीकृत केले. आणि त्याच्या उपरांत हो जो मुद्दो आसलो तो सातत्यान येवपाक लागलो. त्याच्या पयलीं आमचे रमेश जयराम जे आसले, केंद्रीय वन पर्यावरण मंत्री आसले, तेंच्यांनी गोंयचे तेन्ना काँग्रेसचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हेंकांय पत्र धाडले आनी सांगले की बाबा हो जो वाठार आसा त्या वाठाराक तुम्ही व्याघ्र क्षेत्र म्हणून घोषित करा. त्या वेळार केवळ म्हादई जे जंगल असले न्हू तेच व्याघ्र क्षेत्र म्हणून घोषित जावचे असे सांगले. पूण कशें जाला की हो 1999 जेन्ना म्हाका म्हाज्या लक्षात येयलें की आमचे 70 जंगल जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात उद्ध्वस्त जाता. एकूच तुमकां सांगता की भाऊसाहेब बांदोडकराची जेन्ना सरकार आसली तेन्ना गोवा ही केंद्रशासित प्रदेश आसली. आणि 1960 आणि 1980 ह्या कारकिर्दीन जर आमी पळयले न्हू 70तले जवळ 8,814 हेक्टर जंगल क्षेत्र जे आसा हे नष्ट जाल्लेले आसा. म्हणजे इतक्या मोठ्या प्रमाणात 20 वर्षाच्या कालखंडात जंगल नष्ट जाल्लेले आसा. मागीर त्या जे आमदार जे असले सत्ताधारी आमदार त्यांच्यानी कृष्णापूर हांगासर वचून मोठ्या प्रमाणात जंगल तोड जी आसा ही आरंभलेली आणि मोठ्या प्रमाणात जंगल नष्ट जावपाक लागले आसा. आणि म्हणून आमी आमच्या लक्षात येयलें की आता जंगल उरचे ना. जंगल नष्ट जातले. आणि म्हणून एक 70चो पुत्र जालो. माझो जन्म, माझे बालपण ह्याच परिसरात गेल्लेले आसा. मी वाघेरी, मोरलेगड, सोसोगड हे सगळे डोंगर जे आसा हे मी पळयलेले आसा. म्हाका याद आसा की 1998 हांव 100 लोकांक घेवन सोसोगडार गेलो. तेंकां सोसोगडाचें दर्शन दाखयलें. त्या वेळार जे घनदाट जंगल हांवेन पळयलें, एक माट्टीचें झाड पळयलें. तेन्ना म्हाज्या लक्षात येयलें की हे सगळें उरोवंक जाय. आणि म्हणून 1999 जेन्ना बॉम्बे नॅचरल हिस्ट्री सोसायटीचे कार्यकर्ते म्हाज्या कडेन येयले, आमच्या घरान बसले ते, दुर्गेश कसबेकर, विश्वेश माधवन हे सगळ्यां कडेन आमी चर्चा केली. मागीर आमी कर्नाटकातले आमचे लेफ्टनंट जनरल सरदेश पांडे आसले, तेंच्या कडेन आमचे श्रीहरी कुकजी आसले, जो महाराष्ट्रातले आमचे डॉक्टर मधुकर बाचुळकर सर आसले. या सगळ्यां कडेन आमी चर्चा केली आणि आमी एक असो प्लान केलो. 2000 आमी ती मांडणी केली की ह्या पुराय वाठाराक सह्याद्री इकॉलॉजिकल सेन्सिटिव्ह एरिया म्हणून मान्यता मेळपाक. त्या वेळार देशाचे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी असले तेंच्यांनी एक समिती नेमली, मोहनराम समिती. त्या समिती वांगडा मी खूप कडेन गेलो आणि हो वाठार जो आसा त्याचे संवर्धन संरक्षण जावचो असो विचार आमी मांडलो. तेच्या खातीर अधिकृत पुरावे जे आसा ते दिले. आता कशें जाल्लेलें आसा की हे अभयारण्य जे आसा ह्या अभयारण्याक लागूनच आमची म्हादय न्हंय जी आसा ही सातत्यान व्हांवता. हे आमच्या लक्षात येवंक जाय की एखाद्या प्रदेशाक पाणी मेळटा त्या पाण्या फाटल्यान जंगल कारणीभूत आसा. जर जंगल ना न्हू जाल्यार अजिबात पाणी मेळचें ना. आता भगवान श्रीकृष्ण जेच्या नांवान आमी गोवर्धन पूजा करतात त्या भगवान श्रीकृष्णान सरळ लोकांक सांगले बाबा तुम्ही इंद्राची पूजा कित्याक करता. पूजा करपाची आसा ह्या गोवर्धन पर्वताची करा. कित्याक तो तुमची छत्री आसा. जसो जेन्ना मान्सूनचो पावस पडटा हो मान्सूनचो पावस खंयची छत्री सांबाळटा. पावस हो सरळ जर पडलालो न्हू जाल्यार आमचे दोंगर आमची जमीन जी आसा ही व्हांवून वयतली. आणि आयज आमचें तेच जाल्लेलें आसा. 70 पावसाच्या दिसान जर तुम्ही पळयशात जाल्यार नदी जी आसा ती प्रचंड प्रमाणात गाळ हाडटा आणि पाणी जे आसा हे तांबडे आसता. तेजे फाटलें कारण काय तर आमी जंगलाची झाडां जी आसा ही कापी रावलेली आसा. तेका लागून भगवान श्रीकृष्णान सांगलेलें आसा आमकां त्या डोंगरांची राखण करा, जंगलांची राखण करा. हे न मानता आमी आयज जे आसा हे आमचो विकासाचो जो मॉडेल आसा तो फुडें व्हरता. आणि तेका लागून
आमचे जे नेते आसा न्हू ते लोकांची दिशाभूल करता. एक लक्षात दवरपाचें की तुमच्या परिसरांत जेन्ना ब्रह्मकरमळे हांगासर एका नेत्यान कळ्ळें न्हू डेड लीड्स आसले ते जिवंत करून थंय खाण सुरू केल्ली. ही साण बंद करपाक जे पब्लीक हियरींग दवरलेले ते पब्लीक हियरींग जेन्ना जावपाचे आसले त्या वेळार हांव अधिकृतरित्या पत्र तयार केले. म्हाज्या आयजूच पत्राची कॉपी आसा तुमकां. आणि अरविंद लोलयेकर म्हणून जे डायरेक्टर आसले तांकां सांगले की तुमी चुकीची गोष्ट करतात. अभयारण्या भितर तुमी कशी खाण करतात करून. आणि त्याच्या उपरांत तुमकां आदेश येयलो. आणि त्या आदेशान स्पश्ट केले की अजिबात तुम्ही पब्लीक हियरींग घेवंक शकना. आणि खाण जी आसा ती तुमची बंद जाली. त्याच्या फुडें तुमी जर हांगासर गेले आपल्या मलपण हांगासर गेले जाल्यार थंयसरूय तुमकां एक खाण पळोवपाक मेळटली आंबेली गांवांत. ती खाण मायन्स अँड जिओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या नुसार थंय खनिज ना. कळ्ळें न्हू. थंय लिजूय आसा पूण ते तितून खाण खनिज माल मेळचो ना म्हटल्यार. आणि अशें आसतना थंयची मायन जी आसा ती चालू जाली. त्या संदर्भात हांवेन जेन्ना बातमी लिहिली त्या वेळार ते आमचे एक नेते जे आसले तेंच्यांनी ताबडतोब तेचेर एक्शन घेवची म्हणून सरकाराचेर दबाव हाडलो. आणि शेवटी जी खाण आसली ती बंद पडली आंबेली सायटीची. आता ही सगळी जर प्रक्रिया पळयली जाल्यार लक्षात येता की आमच्या सत्तरीन सुद्धा मोठ्या प्रमाणात खाण व्यवसाय सुरू करपाचो तो धावे हांगासर सुरू करपाचो, सोंदाळ हांगासल्यो खाणी सुरू करपाच्यो, सावड्डे हांगासर जेन्ना तो प्रयत्न जालो तेन्ना प्रकाश पर्येकर जे आसा डॉक्टर प्रकाश पर्येकर ते आमच्या वांगडा आसले. तेंच्यांनी म्हाका येवन सांगले की अशें भाई आमच्या हांगा ह्या वाठारांत सावड्डे हांगासर खाणी सुरू जावपाच्यो आसा. हांव तेंच्या वाटेन रावलो. तेचेर बरयलें हांवेन मोठ्या प्रमाणात आणि त्यो खाणी बंद जाल्यो. हो सगळो विचार लक्षात घेतल्या उपरांत कळटालें की सत्तरीन मदल्या काळात मोठमोठे पूल झाले. कित्याक लागून पूल झाले? पयलीं आमच्या कडेन पूल ल्हान आसताले. सावड्डेचो पूल पळयल्यार कळटाले. आमचे नेते आमकां सांगताले की मोठे जर पूल बांदले जाल्यार हांगासली जंगलां आसली ती काबार जातली. कळ्ळें. म्हणून तेंच्यांनी बांदतना पूल कशे बांदले लोकांक वचोंक मेळोनी, एम्ब्युलन्स वचोंक मेळोनी किंवा गाडी बारीकशी वचोंक मेळोन अशी तो तेतून हेतू आसलो की जंगलांत जर मोठे पूल बांदले जाल्यार ते जंगल नश्ट जातालें. सो तेका त्या मनशाक भंय आसलो. कालांतरान जो राजकारणी निर्माण जालो तेका मोठे पूल जाय आसले. तेणी मोठे पूल खंय खंय बांदले जर तुमी पळयशात जाल्यार हे सगळं खनीज माल व्हरपा खातीर पूल बांदलेले. पूण दुर्दैव अशें की सर्वोच्च न्यायालयान जेन्ना हो मुद्दो सुनावणेक गेलो सर्वोच्च न्यायालयान स्पश्ट केला. सर्वोच्च न्यायालयाचो तुमी आदेश वाचा. तितून स्पश्ट केलेले आसा की 1999 जी म्हादय अभयारण्य जाल्लेलें आसा आणि नेत्रावळी अभयारण्य जे जाल्लेलें आसा तेतूंतलो खरीद माल सोडात तुमकां गवत सुद्धा व्हरांक मेळटलें असो आदेश आसा. 2003 पर्यंत जेन्ना गोंयांतल्यो खाणी बेकायदेशीर चालू उरल्यो त्या वेळार 6 नोव्हेंबर 2003 सेंट्रल एम्पॉवर्ड कमिटी जी आसा केंद्रीय उच्च अधिकार समिती आसा तेंच्यांनी गोवा सरकाराक आदेश धाडलो की तुम्ही ह्यो खाणी बंद करा. आणि ताका लागून आमच्या तुमकां सांगता की शेळप बुद्रुक गांवांत कळ्ळें न्हू किंवा त्या परिसरात ज्यो मोठ्यो खाणी आसा त्यो सगळ्यो बंद त्या वेळार जाल्यो. कळ्ळें न्हू. सोसोगडार मॅंगनीची खाण आसा. आयजूय वचून जर वयसून पळयशात जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतली ती खाण जी आसा ही खाण सुरू जातली आसली. 99 जी अधिसूचना आयली तेका लागून हे सगळ्यो खाणी आता बंद आसा. आता एक लक्षात दवरपाचें लोकांनी की बाबा पिसुल्ले, गुळेली आणि खोतोडे ह्या पंचायत क्षेत्रांत ज्यो खाणी आसा ज्यो अभयारण्याच्या कक्षे भायर आसा हांगासर ह्यो खाणी आयज फाल्यां सुरू जावंक येता. म्हणजे विशेषतः हुंडाची सरकारान प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा. पिसुलेची प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा. तर अभयारण्यातल्यो खाणी सुरू करप हे शक्य ना. कळ्ळें न्हू. म्हणून तांकां परते परते स्वप्न पडटा की आपणाक ह्यो खाणी सुरू करूंक मेळोंक जाय म्हणून तांकां अभयारण्य नाका. आनी ते लोकांक दिशाभूल करता की बाबा ह्यो जर अभयारण्य म्हणजे अभयारण्य जावंचे अशें आतां तुमी म्हणूंकूच शकना. ते 1999 जाल्लेले आसा. आता तुम्ही खंयच्या सालांत रावतात तुमकां खबर आसा. तुम्ही शिकलेले आसा तेका लागून आता 25 वर्सां जावंक गेल्लेली आसा. सर्वोच्च न्यायालयान जे आदेश दिल्लेले आसा तेचो अभ्यास केल्या उपरांत कळटा की आता हेतून काय बदल जावपाचो ना. अभयारण्य जे आसा ह्या अभयारण्याक जर व्याघ्र क्षेत्राचो दर्जो मेळ्ळो न्हू जाल्यार एक लक्षात दवरा त्यो कुठली बफर झोन आनी कोर झोन म्हणून येतले. आणि कोर झोन म्हणून जे येतले थंयसर
जो वाठार आमी कोर झोनात आमी घालपाक सोदता न्हू तो वाठार पळयत जाल्यार थंय अजिबात लोक वस्ती ना. केवळ काही मोजकी घरां आसा. आतां वांयगणी गांवांत गेले, कडवळ गांवांत गेले आनी सोसोगड गांवांत. ह्यो सगळो वाठार जर पळयलो जाल्यार थंय केवळ आमचे वांयगणे गेले जाल्यार त्यो 3-4 घरां पळोवपाक मेळटा. कडवळ गेले जाल्यार 2 घरां पळोवपाक मेळटा. झाडांनी बी कांय हेना. कळ्ळें न्हू? हो वाठार आसा तो कोर झोनान येता. आनी बोपर झोनान जो वाठार आसा त्या वाठारांतल्या लोकांक आपूण जशा पद्दतीचें आयज जीवन जगता तशेंच जीवन तांकां जगपाक मेळटलें. तुमी खंयच्याय देशाच्या व्याघ्र क्षेत्रांत चलात आनी थंय लोकांक कशे इको टुरिझमाचे फायदे मेळटा न्हू ते पळयात. आतां कशें आसा की ज्यांचा काहीतरी वेगळो हेतू आसा, ज्यांका खाणी सुरू करच्यो आसा, ज्यांका प्रदूषणकारी कारखाने सत्तरीन हाडपाचे आसा, तांकां व्याघ्र क्षेत्र नाका. आनी अभयारण्य आनी व्याघ्र क्षेत्रांत हो फरक आसा की व्याघ्र क्षेत्रांत तुमकां अधिकार मेळटा स्वता तुमची नुकसान भरपाई मेळटा. तुमकां जर दिसता की आपणाक बाबा आतां ह्या गांवांत ही जागा आसा ती जंगलाक जर वन खात्याक दिली जाल्यार तुमकां नुकसान भरपाई तेंच्यांनी दिवपाक जाय. तशी एनटीसीची गायडलायन आसा. तुमकां जर त्या गांवांतच रावपाचें आसा जाल्यार एनटीसी तुमकां स्पश्टपणान सांगता की तुमी थंय बफर झोनांत रावूंक शकता. म्हणजे व्याघ्र क्षेत्राचो जो मुद्दो मांडलो वयता तो चुकीचो मुद्दो मांडलो वयता. आनी एक गोष्ट सांगता की तुमी खंयच्याय व्यासपीठार म्हाका आपयात तुमकां 31 गांवांचो मी पूर्ण हिशोब दिता. आनी 31 गांव जे तुमी म्हणटात न्हू 33 गांव सांगले तुमी ते 31 गांव आसा. कळ्ळें? काही दावे बी आसात ते दावे 1 आनी दावे 2 येयल्लेले आसा. कळ्ळें? आनी अशे काही चुकीचे मुद्दे जे आसा ते येयल्लेले आसा भितर. तर हे 31 गांव आसा आनी 31 गांवांतले परत एकदा तुमकां सांगता की 31 गांवांतले केवळ काही सर्वे नंबर आसा तेची लिस्ट तुमकां दिता. आतां एखाद्या गांवांत गेले नालेली गांवांत एकूच सर्वे नंबर आसा. एक सर्वे नंबर आसा तोच फक्त अभयारण्यान येता, तोच फक्त व्याघ्र क्षेत्रान येतालो. बाकीचे नंबर, बाकीचे लोकवस्ती, गांव जे आसा हे अजिबात त्या अभयारण्यान येवचे ना आनी व्याघ्र क्षेत्रान येवचे ना. आतां कशें आसा की लोकांची दिशाभूल केली वयता. तुम्ही दांडेली देगेक येतात थंय वचून पळयात तेचे फायदे. आतां आमी दूधसागर म्हणटा वा गोंयांतले लोक ते रेल्वेंतल्यान पळयता आनी बोरकारांनी कविता बरयल्या न्हू हास घत भरून दूधसागरा. तो येदो व्हडलो दूधसागर कित्याक लागून बसयता? काटला आनी पायणा ह्या नदीचो उगम आसा तो जाता काळी व्याघ्र क्षेत्रांत. थंयच्यान तें उदक येता. आमची जुवारी न्हंय आसा जुवारी न्हंयक जें उदक येता ते नेत्रावळीच्या जंगलान येता. जर जंगलात ना न्हू जाल्यार पाणी मेळचें ना. आनी आयज तुमी सगळे हवामान बदलाचे मुद्दे जे आसा इतके गंभीर जाल्लेले आसा. पावस गेलो तरी पावस अजूनय पडटा. तरी तर परिस्थिती सारकी बेकार जाल्लेली आसा. शेतांक ओस पडपाक सारकी बागायती ओस पडपा सारकी परिस्थिती निर्माण जाल्लेली आसा. ही सगळी जर प्रश्न आसा ह्या प्रश्नांक जर आमकां सामोरे वचपाक जाय ही आमकां जर शक्ती मेळोंक जाय जाल्यार तेका व्याघ्र क्षेत्र हें आसा चडांत चड गरजेचें.